Kodar residents have strongly opposed the proposed IIT campus, declaring it a threat to farmland, forest, and water resources. At a public meeting in Betal Temple, villagers voiced concern over the loss of livelihoods, ecological imbalance, and lack of consultations, urging MLA Subhash Shirorkar's intervention ahead of Betauda Panchayat meeting. आता आमचो जे कितें मुद्दे आसा IIT कित्याक नाका ह्या संबंधान आमकां थोड्या भितर सांगता. पहिली गोष्ट म्हणजे आमकां जशें नोटिफिकेशन येयला हितून गॅझेटीचेर की 14 लाख आनी वयर कितें तरी जे स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी ती म्हणल्यार तेणी 4 शब्द वापरल्या. एक अनकल्टिवेटेड, अनयूज, रॉकी आनी बॅरन. अशी जमीन 14 लाख नाच थंय. थंय आसा चडांत चड 2 लाख स्क्वेअर मिटर. म्हणजे थंय IIT येवपाक शकना. जर येयलीच समजा फोर्सान जाल्यार ते बाकीची जमीन जी आसा ते घेयत रावतले. कारण IITक मिनिमम जमीन जाय ती 12 लाख स्क्वेअर मिटर मिनिमम. तेज्या वयर मागीर ते जाय तितली घेवंक शकता. आनी मॅक्झिमम हांवें पळयलां की IIT खरगपुरा कडेन 84 लॅक्स आसा. म्हणजे तांकां एकदां घुसपाक जर दिलें हळू ते सगळे वाडीत रावतले आनी ते घेयत रावतले. आनी तुमी जाणा की टॅनंटेड लँड सुद्दां ते घेवंक शकता. दुसरें आसा ते मुद्दो असो आसा की थंय कल्टिवेशन आसा. आमचे बरेचशे सादारण एक 46 लोक आसा पळय तांकां 95 ऑर्डर दिल्ली मामलेदारान ते टॅनंट आसा म्हणून. मागीर ते ऑफकोर्स फुडें कोर्ट गेले ते अप्पर कोर्ट मागीर ते सोडून दिली. पूण थंय अजुनूय कल्टिवेशन चालू आसा. आनी त्या शिवाय 38 लोक आसा जे आसा ते ऑलरेडी टॅनंट म्हणून डिक्लेअर जाले. आतां ही जी जागा आसा ही व्हॅलीज आनी दोंगर अशें आसा, माउंटेन्स आनी व्हॅलीज. आतां हे कल्टिवेबल आनी थंय कितें आसा एकदां IIT येयत जाल्यार ते दोंगर बिंगर कापून ते व्हॅलीज बी सगळे नश्ट करतले आनी सगळे टोटल एनवायरॉन्मेंट जो आसा तो नश्ट जातलो. मागीर ह्या हेका IIT म्हणटा ते एक ह्यूज एस्टाब्लिशमेंट आसा. ते म्हणजे सादारण आमी पळयल्या प्रमाण थंय एक 20 ते 30 हजार लोक येतले. म्हणजे स्टाफ म्हण आनी कितें म्हण अशे सगळे लोक म्हण थंय स्टाफ क्वॉर्टर्स येतले. थंय मागीर स्टुडंट हॉस्टेलां येतलीं. अशें खूब मोठें एस्टाब्लिशमेंट हें. आमकां दिसता एक कॉलेज येता म्हणून. हें कॉलेज न्ही. तेंचे जवळ जवळ 30 डिपार्टमेंट आसता. इतले व्हडले डिपार्टमेंट, इतले व्हडले एस्टाब्लिशमेंट. ज्या जाग्यार कोड्राचे एरिया जी आसा, कोड्राची लोकसंख्या जी आसा ती 1,500 आसा. थंय आमचे 30,000 लोक कशे एकोमोडेट जातले हो एक प्रश्न आसा. म्हणजे आमकां सगळे ते चिड्डून उडयतले ऑलमोस्ट. मागीर आमचे आतां वायल्ड लायफ आसा. ती वायल्ड लायफ थंय तेंचो तो जागो एक्चुली थंय पंचायतीन बोर्ड सुद्दां लायला गोव्या पासून सावध राहा म्हणून. थंय बोर्ड लायला आनी थंय दुकोर गोंया रेडे थंय भोंवत आसता. ते जर थंय जमीन जर घेतली IIT जाल्यार फूल थंय वॉल जातली. मोठी वॉल काडटले ते आनी थंय भितर कोणाकूय एलाव जावचें ना. ते सगळीं जनावरां हांगा येतलीं आनी सगळीं हांगा नाचणूच करतलीं, मनशाचेर हल्लो करतलीं आनी अशें कितें कितें जातलें. त्या नंतर ओपा वॉटर वर्क्स आसा. ओपा वॉटर वर्क्स जास्त सकयल आसा. ती न्हंय जी आसा बारीक थंय सगळे पॉल्युटेड जे सॉल्युशन आसा सगळें ते पावसांत न्हंयक मेळटलें. हजारांनी टन्स सिमेंट लागतलें, केमिकल्स लागतले. मागीर हें जाल्यार सुद्दां तितल्यो लॅबॉरेटरी आसतल्यो. अशे पॉल्युटंट सगळे वयतले आनी न्हंयत वयतले आनी ते मागीर निमाणें तें उदक आमकां पणजेकाराक आमकां सगळ्यांक हें करचें पडटलें. त्या शिवाय उदकाची शॉर्टेज जातली ती बी वेगळी. हजारो लिटर्स, कितलेशेच लिटर म्हणजे आमचे जी पॉप्युलेशन तेजे 20 पटीन उदक चड जाय पडटलें. इतलें उदक खंयच्यान हाडपाचें. तेजे नंतर हांगासर सद्या कोड्राचे रोड जे आसा ते खूब नॅरो आसा. अशीर आसा रस्ते. आतां ते जर IITचे इतले लोक येयले, इतले एस्टाब्लिशमेंट जाले जाल्यार हे 4 लेन करतले. 4 लेन करतकूच बरीचशीं घरां जी आसा ती डिमॉलिश करची पडटलीं. त्यानंतर आतां हांगासर कितें काम सुरू जालें की 1,000-2,000 मायग्रंट लेबर येतले. ते लेबर हांगासर खंय भाड्याक रावतले आनी हांगासर कितें कितें करतले आनी ते न्यूसन्स तयार करतले. आमकां भायर सरपाक सुद्दां मेळपाचें ना. भायर सरले की आमचो गोंय कोड्राकार कोण दिसपाना. तेच लोक दिसतले आनी ते न्यूसन्स तयार करतले. मागीर हांगासर मोटरसायकली हे ते फास्ट चलोवन अनेक प्रकारचे एक्सिडेंट तयार करतले. अशें हें सगळें हेजे खातीर आमी हे IIT आमकां नाका अशें आमी थारयलां. तर त्या शिवाय आनी एक मुद्दो म्हणजे ड्रग्स. असल्या जाग्यार तुमी जाणा आतां बीच पिलांनी ड्रग्स घेवन कितलेशेच भुरगे मरतात. तर व्यसनाधीन जातले आनी आमचे भुरगे भितूर व्यसन सापडटले ह्या ड्रग्सान. म्हणजे थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे IIT जर हांगा एक ल्हानशा गांवांत जाल्यार हो गांव उद्ध्वस्त जातलो. आनी ते हें जर वाचोवपाचें आसत जाल्यार सगळ्यांनी ताका हातभार लावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ह्या खातीर आमी आज फुडें सरल्या आनी आमकां लोकांचो बरो प्रतिसाद आसा.
एक दोन फॅमिली सोडल्यार बाकी सगळे लोक आज हांगासर आमच्या हेका येयल्या, सपोर्टाक येयल्या. म्हणून आमचे थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे खंयच्या जाग्यार येता ही आतां हें केल्या? ही आता 63-2 म्हणून एक सर्वे नंबर आसा, त्या जाग्यार ती येता. थंय एक बारीक हें आसा, टेकडी कशी, त्या टेकडीचेर तेंनी स्पॉट आयडेंटिफाय केला. जागो कोणाचो? जागो कोमुंदाचो जागो, कोमुंदात. कोमुंदात तुमी आतां आहा कोण आसा हाजो की तेंचो विरोध जावं हें करपाक? ना, आमी शेअर होल्डर आसा, ओके. आमी बरेचशे शेअर होल्डर हांगा आसा, पूण आमकां तेच्या बद्दल कांय म्हायती ना. लीज बीज दिता म्हणून कोणाक कांय सांगूना. कितें जाला हालचाली लीज बीज घेवपाची कितें? आता प्रपोजल आसा, हो प्रपोजल आसा की कोमुंदात आमकां दिसला की तेणी निवडला की इतली जमीन अवेलेबल आसा म्हणून सांगल्या. म्हणून जणांचें ऑब्जेक्शन जर नासत जाल्यार ती प्रपोजल दिला. म्हणजे आता आमी आमकां म्हायती प्रमाण तेणी दिला की इतली जमीन आमकां अवेलेबल आसा म्हणून. अवेलेबल आसा, येयला सुद्दां जाल्यार तो कोमुंदादी कडेन आसतलो न्ही. कोणाकूच कांय खबर ना. डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन टू कन्सर्न डिपार्टमेंट ऑफ हे कोमुंदाद. शेअर होल्डरांक आतां तेंच्यांनी फुडें आतां सरता आमी जेन्ना जेन्ना अवेरनेस येयले, जेन्ना न्यूज जावपाक लागले, तेन्ना आतां लोकांक जागृतताय येयल्या. कित्याक हे असले जो वेव्हार आसा न्ही, हो आमगेलो कृषी प्रधान जावं आमी बागायतदाराचो लोकांची एरिया, आज ती घेवन जर कितें कन्स्ट्रक्शन आनी हें जावपाक लागलें, लोक कशे जगतले? आज तुमकां खबर आसतली, हे फोंड्यान जे टोटल म्हाल पळय आमचो जो बागायतदाराचो वता ते आख्खे गोंयान खबर आहा. हे बाबा कोसम शिळकर कोडराचे लोक म्हणून खबर आहा, जे थंय घेवन बसता ते. टोटल कोमुंदात कितली जमीन आहा? टोटल सगळे 63/2 पळय, 63/2 मेन्शन केल्लो आसा पळय. तितून 19.5 आसा, 19.5 लाख स्क्वेअर मिटर आसा. 19.5 लाखा वयर 30 स्क्वेअर मिटर आसा. बट इट इज टोटली कल्टिवेबल. फॉरेस्ट आसा भितर, झाडां झुडपां आसा, आनी मोस्टली जी आमची जनावरां आनी हें आसा तेंचे ते मेन राहते घर कशें. अजून पयलीं सुद्दां नांव तेका तेच आसा, वागते म्हणटा ते. वागते म्हणून म्हणूंक ना तेका. सो आमच्या ह्या खातीर लोकांचो तेका प्रखर विरोध आहा. कित्याक ते घरान लोकांचो सगळो संवसार उद्ध्वस्त जावपा खातीर आमी आतां स्टार्ट जाय. आमी 2 मिटिंगां आमच्या लोकां मदीं घेतल्या. लोकांचो फूल भरपूर प्रतिसाद आहा, आनी लोकांक नाका न्ही ते. कित्याक जे ऑनिस्ट जे येता ते नाका न्ही लोकांक. आता कंटिन्यू न्ही. आयच्यान पण कोमुंदात अध्यक्ष आहा पळय, ताणें बीन कितें आपणे जावन बीन कितें गव्हर्मेंटाक प्रपोजल दिला की ना ते झाडां हांगाच रायट हें आपूण पळयता बीन म्हणून? ना, तशें कांय अजून तेणी सांगूंक आमकां कांय खबर ना तेच्या बद्दल खबर ना. पूण आतां गॅजेटीचेर तांकां प्रेझेंटेशन दितले. आमचे लोक हांगासरले जे शेअर होल्डरूय आसा ताजे सारको विरोध आसा स्थानिक लोक. तुम्ही आताच पळया 95% आयआयटी कॉड्रान म्हणटा ती नाका. ह्या विशयी तुमी आमदारा कडेन कितें घाणे घातलेले? ना, आतां फुडें आमी टायप केल्ली आहा तांकां हें दिवपाक. फाल्यां आमी तेका मेळपाक फाल्यां मेळपाक आनी तेका तशेंच आमी कॉपी सरपंचाक करतले, एक विशेष ग्राम सभा घे म्हणून रिक्वेस्ट, आनी बीडीओकूय बी कॉपी केले. इवन आता कितें आसा ते आयआयटीचो जो जागो पळयला पळय तो खूब हायटीचेर आसा आनी तेजे सकयल जे लोक वस्ती आसा पळय ती कोसमशें म्हणटा ते आमचे गांव भाव आसा ते रावता थंय. फाल्यां सकाळी सगळे कंपाऊंड घातले न्ही जाल्यार उदक ऑटोमॅटिकली ते गांवान घरांचेर पावपाक आसा. म्हणजे कित्याक फ्लो एके सायडींतल्यानूच वयतलो आनी सगळे उद्ध्वस्त जावपाक आसा. तेंची कुळागरां आसा, काजू आसा, इवन घरांनी सुद्दां उदक पावपाची शक्यता आसा तेंच्या. ते सगळे आमी धरून आतां विचार केला. आणि ती जागा आसा पळय ती आमच्या आजा पणज्या ती कित्याक दवरलेली की कोमुंदाद ही आसा पळय न्ही एक थोडो जागो गांवच्या खातीर दवरपाचो आसता रिजर्व. म्हणजे फाल्यां सकाळी कितें एक वृद्ध आश्रम बांदचे दिसले जाल्यार थंय बांदपा खातीर जाल्यार कितें आमकां गांवांक कसली गरज पडली जाल्यार त्या खातीर आमकां दवरलेलो आसा आजा पणज्यांनी. सरकारान म्हटलें तुमकां की तुमच्या गांवान ती आयआयटी हाडून तुमकां जॉब दिवया, जावं तुमकां कितें डेव्हलपमेंट करपाक तुमकां कितें जाल्यार तुमचें कितें? आमकां जॉब नाका, आमकां ती फक्त आयआयटीच नाका थंय. जॉब कोणाक एक्सपेक्टेशन कोणाक ना जॉबाचें. पळय जॉब पळय आसा आतां कोडार फार्म आसा हांगा हालीं तेणी 100 लेबर भरल्या, लेबराचो सुद्दां पोस्ट मेळना. सगळे लिटरेट खूब भुरगे आसा कोण ना, लेबर सुद्दां लेबर केन्ना
स्टार्टिंग कोण आमचे कोण आसले ते पुसपाक आनी हे करपाक, पूण त्याच्या वयर आमचो कोणूच आसना थंय जॉबाक.